नमस्कार, हांव एडवोकेट शैलेश गांवस आनी सोशल वर्कर ओल्ड गोवा हांगा. आयज हांव ह्या बायच्या घरा मुद्दम येयला कारण एक व्हिडिओ हांवें तुमच्या चॅनलाचेर पळयलो आनी जेजेर एक्चुअली हांवें प्रॉमिस केल्लें की ताका रेशन हांव दितां. आयज हांव हें परत एकदा क्लियर करतां की रेशन हें दिताच, पण तें रेशन हाडून आमचो सिटी न्यूज फजलूर बाब तुज्या पर्यंत पावयतलो. दुसरी गजाल, हो जालो एक विषय, म्हणजे हो एक जालो पोट भरपाचो विषय, पण त्याच बरोबर आमी विसरूंक जायना हे बाय एक चेडू मनीस आसा, ल्हान आसा ते अजून. आनी अशें आतां आयकूंक आयलां हांगा ह्या भागान खुबशे भायले लोक म्हणजे बगैर गोमंतकीय नॉन गोवन जे रेजिडेंट्स आसात ते रावतात आनी खंय कमेंट्स पास करप किंवा कितें तरी उलोवप नाका जाल्ले भायर येयले असो म्हाका आयज असो फील येयलेलो आसा की हांगा एक बारू आसलेले म्हणटा ते जे सकाळी 4 जायसर ओपन आसताले, किळाट्यो मारताले. हांव मागता सरकारा कडेन असली बारां आसा किंवा असले लोक आसा हेंचेर स्ट्रिक्ट कारवाई जावची आनी ह्या चेडवाचे सेफ्टी खातीर हांव आतां ओल्ड गोवा PI कडेन उलयतलो कारण हांगा म्हाका पेट्रोलिंग जाल्ली जाय. चेडू मनीस कितें आसता, आमच्या कडेन खूब आसता पण आमची इज्जत आमकां व्हडली आसता, आमची अब्रू आमकां व्हडली आसता. सो ही अब्रू एकदम गरजेची आसा आनी आमची गोंयकारांची अब्रू आमी गोंयकार राखतले तर भायले कोण राखचे ना हेची दखल प्रत्येक गोंयकारानू घेवची आनी अशी जी एकटी बी चेडवां रावता तेंचे सेफ्टी खातीर स्वताहून फुडें येवचे. आयज हांव ओल्ड गोवा PI कडेन मागता की ह्या चेडवाचेर मातसो लक्ष दवरचो आनी हे जे कितें नाका जाल्ले लोक हांगा रावतात हेंचेर कंट्रोल हाडचो, हेंचे व्हेरिफिकेशन जावचे, हे कोण खंयसरले, केन्ना येयल्या, केन्ना वचा. म्हणजे खुबशे अशे धंदे चलता, म्हाका दिसना हे जे कितें चल्लां ते हांगा इलिगल आसा अशें. जर ते लीगल इलिगल बी जर कितें आसा तर ते ताबडतोब बंद जावचे. हो जो कोण ह्या म्हणजे ह्या जागेचो जो कोण पंचायत मेंबर आसा हांव तेकाय सांगता, हांव तेज्या कडेन उलयतां की बाबा हांगा जर तुज्या वॉर्डान कितें चल्लेलें आसा जर ते तूं इमिजिएट थांबय. आनी हांव पंचायती कडेन रिक्वेस्ट करतलो कारण कोबली घालूनच संवसार थाटाना, तुमी जाणा. थोडे पोटाक दिलेत म्हणून जायना, बाकीचे फेस्टिवल्स आसता, कपडे आसता, अजून कितें आसता. सर हांव प्रयत्न करतलो हेजो फुडलो जो काम आसा पंचायती थ्रू किंवा आमच्या सरकारा थ्रू कितें तरी हेका उपलब्ध करून दिवपाक. ओके, थँक्यू. थँक्यू.